रिसायकलिंगा खातीर डिपॉझिट रिफंड येवजणेचेर आप फुडाऱ्यांनी विरोध करीत भाजपा सरकाराच्या ह्या येवजणेचेर आनी मानसिकतायेचेर तिडक उक्तायली। पळयात पत्रकार परिशदेन आप पक्षाचो अध्यक्ष वाल्मिकी नायकान खंयच्या मुद्द्यांचेर भर दिला तो। आज सरकार एकाच कारणा खातीर चलयता आनी तो म्हळ्यार भ्रष्टाचार करपाक। जी तांची डिसिजनां आसतात तातूंत खंय तरी भ्रष्टाचार करपाचो तांचो एक इंटेन्शन आसता, तेन्नाच ते कसले डिसिजन घेतात। जशें बाब रॉकान सांगलें, हो जो डिपॉझिट रिफंड स्कीम आसा ताका हांव डिपॉझिट रिफंड स्कीम म्हणना, हो डिपॉझिट रिफंड स्कॅम म्हणटा। आनी स्कॅम कित्याक तो थोड्या वेळान सांगता, पूण हो जो DRS डिपॉझिट रिफंड स्कीम आसा तो ऑगस्टान ऑलरेडी नोटिफाय जाल्लो आसा आनी आतां एप्रील 1 तारखेच्यान हो लागू जावपाचो आसा। आनी हो येदो व्हडलो आनी एक स्कॅमूच न्ही, पूण लोकांक हातूंत इतलो त्रास जावपाचो आसा, हातूंत एका सामान्य गोंयकाराक जो ग्राहक आसा ताका त्रास जातलो, जो आमचो एक धंदेकार आसा, पसरकार आसा, सुपरमार्केट वालो आसा ताका त्रास जातलो, मॅन्युफॅक्चरर जे आसा तांकां त्रास जातले, वेस्ट मॅनेजमेंट कंपनीज जे आसा तांकां त्रास जातले। आनी ह्या डिसिजनान देर इज अ व्हेरी गुड चान्स की सबंद गोंयची इकॉनॉमी सुद्धा काबार जावपाची हातूंत लायकलीहूड आसा। सो असो हो येदो व्हडलो स्कॅम ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान चिंतलो सुद्धा कसो ते म्हाका कळना, पूण बेसिकली सांगपाक म्हळ्यार इकॉनॉमी जेन्ना आमी म्हणटा, हांवें सांगलें इकॉनॉमी काबार जातली। इकॉनॉमी म्हळ्यार कितें आसा, एक सामान्य मनीस, एक ग्राहक दुकानान वता, आपल्याक जाय ते सामान घेता आनी तो पयशे दिता। सो ग्राहकाक ते सामान मेळटा, त्या दुकानदाराक थोडो प्रॉफिट मेळटा आनी सरकाराक ते GST ताजे टॅक्स कितें आसता ते मेळटा। आता हो जो DRS स्कीम आसा तातूंत सरकारान एक नवेंच कितें तरी एक विचित्र एक नवो रिक्वायरमेंट घाला। तांणी म्हळां की जे नॉन बायोडिग्रेडेबल आयटम्स आसतले ताजेर एक डिपॉझिट एक्स्ट्रा एड जातलो। आनी नॉन बायोडिग्रेडेबल म्हळ्यार कितें, आज तूं आतां खंयच्याय सुपर मार्केटान सुद्धा गेलो किंवा एका पसऱ्यार गेलो, एका गाड्यार सुद्धा गेलो, ऑलमोस्ट 90 to 90% ऑफ द आयटम्स आर नॉन बायोडिग्रेडेबल। म्हणजे ताका पॅकेजिंग जे आसता ते आयदर प्लास्टीक लायन्ड आसता किंवा काचेचे आसता, मेटल आसता, प्लास्टीक आसता। सो ऑलमोस्ट 90 to 95% ऑफ द आयटम्स खंयच्याय दुकानार गेलो आज ते नॉन बायोडिग्रेडेबल जाल्ले आसा। सो हाजेर हो डिपॉझिट रिफंड स्कीम कितें म्हणटा की त्या आयटमाचो जर व्हॅल्यू 20 रुपयापेक्षा चड आसा जाल्यार तुम्ही 5 रुपया डिपॉझिट एक्स्ट्रा त्या दुकानदाराक दिवचो पडटलो। 20 रुपयापेक्षा कमी असलो जाल्यार 2 रुपया डिपॉझिट दिवचो पडटलो। तशेंच काचेचे बॉटल किंवा आनी कसले बॉटल असले जाल्यार ताचे 10 रुपया सुमार कितले तरी दिवचे पडटले। सो असे वेगळे वेगळे रेट लायल्या डिपॉझिटाचे आनी हे ग्राहकाक पयली दिवचे पडटले। म्हणजे तुम्ही आज आता शाबू घेवपाक गेलो खंयच्या दुकानार, तो जर 40 रुपयांक मेळटालो तुमकां आतां 45 रुपया ते भरचे पडटले, इवन दो MRP सेज 40 रुपीज। सो जशें सांगलें, ऑलमोस्ट 90 to 95% ऑफ द आयटम्स विच आर परचेज फ्रॉम एनी शॉप, खंयच्या पसऱ्यार किंवा खंयच्या सुपर मार्केटार आज सामान्य गोंयकार जेन्ना वता 95% आयटम्स हातूंत कवर्ड जाल्ले आसा। पयलो म्हळ्यार जो ग्राहक आसा ताका ते सगळे जे आयटम आसा, तुमी आतां शाबू वापरलो ताचो तो कवर काढून सायडीक दवरचो पडटलो, कितें तुमी पॅकेट वापरले ते काढून सायडीक दवरचो पडटले, जे तुमी कचऱ्यान उडयताले तो सगळो कचरो तुमी एकठांय करचो पडटलो आनी तो सगळो कचरो घेवन एका कलेक्शन सेंटरान वचून ते लायनीन रावन ते एक एक करून ते स्कॅन करचे पडटले, ताजेर जो QR कोड आसा तो, आनी तेन्नाच तुमकां UPIच्यान पयशे मेळटले। आतां तुमचे कडेन UPI ना, तुमकां पयशे परत मेळचे ना। आतां जे पॅकेट आसा ते जर स्कॅन जायना सारखे जाल्यार तुमकां पयशे परत ना। सो हे सगळे जे प्रॅक्टिकल प्रॉब्लेम आसा जे ग्राहकाक ते फेस करचे पडटले। सो सरकारान चिंतला, हातूंत कांयच लॉजिक ना, हातूंत कांयच प्रॅक्टिकल ताणें चिंतल्या शिवाय केला। कोण तरी हो प्रायव्हेट कंपनी तांकां ही आयडिया दिला, ताणें सांगला बाबा इतले 1000 कोटी जातले आनी खंय तरी स्कॅम करुया म्हणून ताणें हो स्कीम तांकां तकलेन घाला आनी ताणें हें हय म्हणा। आता ह्या स्किमीक सगळ्यांनी विरोध केल्लो आसा। ऑल द इंडस्ट्री बॉडीज, ऑल द डिस्ट्रीब्युटर बॉडीज, ऑल द रिटेलर असोसिएशन, ऑल द वेस्ट मॅनेजमेंट असोसिएशन सगळ्यांनी हाचो विरोध केल्लो आसा, पूण तरी पूण ह्या सरकाराक अक्कल येना।
दुसरी म्हणल्यार एक मॅन्युफॅक्चरर आता तुका 20 रुपया एक बॉटलीचेर काडटा जावं बारीक आमचो जो गोंयचो मॅन्युफॅक्चरर आहा जे 10 रुपयाचे आमी सॉफ्ट ड्रिंक काडटात तेकाय 2 रुपया लागतले म्हणजे ती बॉटली ताका 12 रुपया विकचे पडटली प्लास्टीक तो मॅन्युफॅक्चर सप्लायर करतो डिस्ट्रीब्युटर करतलो त्या नंतर रिटेलराक वयतलो म्हणून हांगा प्रत्येक 2-2 रुपया एक्स्ट्रा पडटले बारीक एक बॉटली. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी अरुण नाईक.